सोम्या दिवो मोजा बेटा प्रकाशवंतो मोजा दिसवाट्या जीवना हालेलुया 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 सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुमिया लुकासो शुभवर्तमान आणि अवस्वर 5 वळ 33 तावन 39 पर्यंत सेंट लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 5 वर्सेस 33 to 39 उपासा विशयांतले सवाल आणि तांणी ताचे लागीं विचारलें जो आमचे शिष्य तवळ तवळ उपास करून मागणे करतात आणि परिजवांचे शिष्य तशेंच करतात पण तुझे शिष्य खातात आणि पियेतात कित्याक जेजून तांकां जाप दिली काजाराच्या ववळ्यांक होरेत सांगात आसतना तुमी उपाशींक घालशात वे होरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी त्या दिसांनी ते उपास करतले नवे आनी पोरणे उपरांत ही एक ओपारी तो तांकां सांगी लागलो कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोपो मारूंक म्हणून नवे लुगाट पिंजून कुटके करिना तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगाट तो पिंजून पाड करता शिवाय पोरण्याक नव्याचो कोपो सोमा लागना तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या सामड्या चिलांनी भरिना भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान सामडी पुडटात वायन पाजरोन वता आनी सामडी पाड जातात तिका नवो वायन नव्या सामड्या चिलांनी बरी जाय तशेंच पोरनो वायन पियेल्ल्याक नव्या वायनाची रूच ना पोरनोच बरो म्हूण तो म्हणटा देवाचें उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता नवो वायन पोरण्या चिलांत भरिनात ह्या पोरनो वायन नव्या चिलांनी भरिनात देखूनच आज देवाचें उतर आयकून जें कितें पोरणें आसा तें सांडून जें कितें नवें आसा तें नव्या चिलांनी भरून घेवंक कशी वरया देवाचें उतर आयकून एका काजारी जोड्यान एक फ्लॅट घेतले फ्लॅटांत येवन रावल्या उपरांत एक दीस सकाळीं उठून फ्लॅटांतल्या त्या जनेलांतल्यान ताजी बायल भायर पळयता शेजारच्या घरा टॅरसार उस्तर सुकात घाल्लें आसता आनी सुकात घाल्लें तें उस्तर पळोवन ही घोवा कडेन येवन म्हणटा त्या बायलेक सारकें उस्तर उमळूंक येना पळय उमळून घालां जाल्यार उस्तर कितलें मेळ्ळें दिसता पळय सदांय वचून त्या जनेला लागीं वचून त्या शेजारच्या घरा वचून तीन पळयता आनी उमळलेलें उस्तर नितळ जावना म्हणून येवन घोवाक सांगता एक दीस 2 दीस 7 दीस सांगल्या उपरांत ही दीस बायलेक कळीत नासतनाच घोवान कितें केलें बायलेक म्हळें आज वचून पळय सारकें उमळलां की ना पळय तरी बायल धांवता जनेला लागीं आनी जनेलांतल्यान पळोवन म्हणटा आज जाल्यार बरें करून उमळलां भोवशेक घोवान ताका बरें शिकयलां जावं पुरो म्हणटा ते दाळ आजो घोव म्हणटा ताज्या घोवान बरें शिकयलां न्ही तेगे दाळ बरें तुंबळटा आज सकाळीं पयलें उठून हांवें जनेलां नितळ केल्यांत जनेलांतली धूळ हांवें पुसून काडल्या देखून आमची जनेलां नितळ आसात देखून नितळ जनेलांतल्यान तूं तांचे उस्तर पळयता देखून तांचे उस्तरी नितळ दिसता समजलें गी आनी गुंड्यान शिकून जाय की अर्थ कितें अर्थ कितें हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां इस्कॉलांत क्लास टिचर थंय
पाठ शिकयताना घाण येता ताका कळ्ळें घाण येता घाण येताना भुरग्यां अशें वचून सकट भुरग्यांचे सॉक्स वचून परीक्षा करता एका भुरग्याचे सॉक्स इतले घाणटात गे ताका जोर करता आनी म्हणटा मेळ्ळे सॉक्स घालून आयलाय बसलाय घाणटात फाल्यां येताना मेळ्ळे काण आनी नवे घालून ये म्हणटा जायत म्हणून भुरगो घरा येता दुसऱ्या दिसा परत्यान पाठां करतना आदल्या दिसा बरी परत्यान घाण येता घाण येताना परत्यान टिचरीक दुबाव जाता आज कोण काल ताका हांवें सांगलां आज कोण मेळ्ळे सॉक्स घालून आयला म्हणून परीक्षा करतना सगळ्यांचे सॉक्स नितळ आसात ते घाण खंय जावन येता म्हूण पळयताना याच भुरग्या जावन येता ही घाण खंयची रे आज पोरणे घालून आयल्या रे ना टिचर नवें उंबळलेले घालून आयला मागीर घाण खंयची अरे काय पोरणे म्हज्या बोल्सांत आसात म्हणालो पोरणे खंय आसात नवें घेवन बसला पोरणे घेवन सांगात येता गी देखून आज भावा भयणीनो पयल्या वचपांत आमी आयकोवे कोरिंथांकारां बरोवन सांग पावल कितें सांगूं खुशी व्हरता अवस्वर 4 आनी वळ 1:5 क्रिस्ताचे धर्मदूत आमी कोणाचे धर्मदूत आतां धर्मदूत म्हळ्यार कितें धर्म प्रचारक वय मू मत प्रचार वय गी कोणाचे धर्मदूत आमी कोणाक परगट करचे खातीर आमी धर्मदूत कोणाक परगट करचे खातीर आमी शिस पयल्या मतीन कसया खालच्या दिसा हांवें तुमकां सांगलां जेजून आपणाचे शिस जावंक पयले आपणाचो फटलो करूंक पयले वय मू कालच्या शुभ वर्तमान आमी आयकला ताचे शिस जावं ताचे शिस जायचे जाल्यार आमी ताका बरें सारकें वळखपाचें भाव मदीं ताका वळखल्यार मात्र आमी ताका विश्वास आमी ताका वळखना जाल्यार आमी ताका खंडीत विश्वासी रावना तुमी हांगा आसले 7th आसले ह्या 7th म्हणजे सांगात सेवा करतना तुमी म्हाका वळखल्या शिवाय म्हजी सेवा कितें म्हणलें तुमकां कळिल्ल्या शिवाय तुमी विश्वासी रावंक जायना ना म्हाका विश्वासी न्ही त्या सेवेक तशेंच सांगा क्रिस्ताचे धर्मदूत म्हणटाना कितें सांगू खुशी व्हरता ऐका क्रिस्ताचे सेवक आणि देवाच्या घराचे कारभारी देवाच्या घराचे कारभारी क्रिस्ता मरिपात कोणाक तयार करूंक देवाच्या घराचे कारभारी खाली हांवें सांगलां क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या शिवाय आमी देवाचे जायना क्रिस्ताच्या एकवटांत आयल्या शिवाय आमी बापाचे जायना कित्याक जेजून म्हळां न्ही जो सुवांजेला वस्वर 14 जॉन चॅप्टर 14:6 जेजून कितें म्हळां जेजून ताका जाप दिली हांवूच वाट सत आनी हांवूच सत आनी हांवूच जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय कोणाचे न्ही बापा सरशी वसूंक जायना कितें म्हळां ताजे मारिफात गेल्या शिवाय देखून तुमी साजे बलिदाना वेळा आमी म्हणटा त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकवटान सर पदवेदार बापा सर वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन तुमी म्हणा विंगड करूं जायना भाव भयणीनो क्रिस्ताचे धर्मदूत जावन आमी लोकांक देवाच्या घराण्याचे कितें करूंक आसा क्रिस्ताचे सेवक आणि देवाच्या घराचे कारभारी देवाच्या रासा खातीर वावुरचे देखून जेजू म्हळां न्ही माथ्या वचवांजेला वचवा 9:30 आनी 7 बेळें जायत्य आसा देखून जेजू आपल्या शिसा लागीं म्हणालो पिकावळ यथेश्ट आसा पूण वावराडी थोडेस देखून पिकाच्या दन्या लागीं ताणें आपल्या पिकाच्या शेतान वावराडी धाडच्याक मागा
हे वावर हाडी पिकाचो धनी कोण सरस्पर देव देखून जेजू कितें म्हणटा पिकाच्या धन्या लागीं तुमी मागा हें पिकावळ इतलें आसा वावर करूंक आतां वावर करतले न्ही कशें करीचे आतां आयकलें न्ही क्रिस्ताचे सेवाक जावन देवाच्या घराचे कारभारी जावन आमी वावर करीचे आनी कशें वावर करचो जर एकल्याक कारभारपण दी जाय तर तो विश्वासी मनीस जावंक जाय कोणाक विश्वासी आपयल्ल्याक विश्वासी विसलेल्याक विश्वासी तुका कोणें आपयलां कोणें तुका विसलां ताका तुवें विश्वासी रावासी आतां कालच्या शिकवण्यांत जेजून कोणाक विसलें कोणें विसलें जुआंवक या जाकोबाक पेद्रूक या आंद्रेक कोणें विसलें तर तांणी कोणाक विश्वासी रावाजी देखून देवाचें राजाचें कारभारपण चलयचें जाल्यार पयलीं आमी जेजूक विश्वासी रावचे देखून हांवें म्हळें करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी करतो म्हाका दादोशी करतो म्हाका मैपासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी सेवेन तुज्या दवर म्हाका सदांच रावता विश्वासी सदांच रावता विश्वासी देखून विश्वासी कारभारपण दिसय जाल्यार त्या मनशान कितें जायचे विश्वासी मनीस जावंक जाय पूण मुजेस विशयान सांगचें आतां पळया न्ही सा पौल कितें म्हणटा ताजे विशयान तो उलयता कितें म्हणटा मुजेस विशयान सांगचें तर हांव तुमी करतात ते जटतेची जावं मनशाच्या खंयच्याय निती सभाचे तिरपाची जावं कांयच परवा करिना आतां पावल कोणाक विश्वासी निती सभेक विश्वासी गी धर्म सभेक विश्वासी गी या ताच्या पयलींच्या पळय जिवितांत तो आसलो कोणा कडेन गेल्लो तो अधिकार पत्रांक घेवंक सिनागोगाच्या अधिकाऱ्या लागीं गेल्लो वय मग पयलेंच्या ताच्या जिवितांत संवसारी जिवितांत कोणाक तो विश्वासी आसलो पण आतां कोणाक विश्वासी कोरिंथकारां पहिल्या पत्रां वचून 11 आनी वळी 1 कितें म्हणटा 1 Corinthians chapter 11 verse 1 देखून जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव करा पळया न्ही कितें म्हणटा जशें हांव क्रिस्ताचो पाटलाव करता तशें तुमी म्हजो पाटलाव कोणाक करा. विश्वासी तो क्रिस्ताक विश्वासी तो पाटलाव करता जेजूचो आनी क्रिस्ता संपूर्ण तरेन तो विश्वासी देखून तो म्हणटा तुमी म्हजो हें गरजेचें आमी क्रिस्ताक विश्वासी ना जाल्यार हेरां आमचो पाटलाव केल्यार कांय फरक पडना बाब सभाजन आसात सभेंत आसात जायते सभा तांणी तांणी काडल्यात ना ते जेजूक विश्वासी देखून ते कितें करतात आशेतात तांचे पाटलाव धरून तांकां विश्वासी रावचे ना रावनात जेजूक विश्वासी रावल्यार मात्र तुजे सांगत हेर विश्वासी रावन जेजूची सेवा करूंक शकतात आमी जेजू तांचो पयस गेल्यार देखून जेजूक विश्वासी रावलेल्या वेळार कोणी कितें म्हळ्यार तुका कांय परवा ना तो म्हणटा म्हाका हेरांच्या जडतेची कांयच परवा ना आतां सगळो संवसार म्हजेर उपराटल्यार म्हाका कांय परवा ना कित्याक कोणाक हांवें घट्ट धरला कोणें म्हाका घट्ट धरला हें गरजेचें कित्याक मागीर आमकां आयको मेळटलें तुजी म्हजी आमची जडती करची कोणें बापांनी मुखार ऐकता जेजून कोणी कितली जड्ती करून कांय फरक पडना कोणी कितली टिका करून कांय फरक पडना कित्याक मुखार सांपावल म्हणटा म्हजीच लेगून हांव जडती करिना तूं ताजीच जडती करिना तुवें जेजूक विश्वासी रावल्यार तुवें तुजी जडती करची गरज ना तुजी जडती करतले क्लास तूं विश्वासी गी ना गे म्हणून जेजू बापाक विश्वासी रावलो की ना बापान ताजे विशयान कितें म्हळें ओ म्हजो मोगाचो पूत ओ म्हाका त्याच भशेन तुवें जेजूक विश्वासपणान ताजी सेवा केली जेजू कितें म्हणटा ओ म्हजो मोगाचो ओ म्हाका मनवाला
पण आज ते ऐकूंक आमी कशी वरीची कोणी कितेंय कितली जप्ती करून दीत सांग पावल म्हणटा आपूण आपणाचीच जप्ती करिना मुझे अंतस्कन मुझेर गुन्यांव मांडिना हे नीज केदाळ गुन्यांव मांडिना तू खरेंच जेजूक विश्वास रावल्या तुजे अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडिना तू देवाची खुशी करता जाल्यार खंडी जावन तुजे अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडिना पूण तू तुजीच खुशी करताय जाल्यार खंडी जावन तुजे अंतस्कन तुका गुन्यांव मांडटा तुज्या एकवटान तू ना जाल्यार खंडी जावन तुजे अंतस्कन तुका गुन्यांवकार मांडटा रोमाकारां पहिल्या पत्र अमस्वर 8 वळी 1 कितें म्हणटा रोमन्स चॅप्टर 8 वर्स 1 तर जेजू क्रिस्ताचे एकवटांची येतल्या जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत जी येतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना. गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना आता जेजूच्या एकवटांची येवचें म्हळ्यार कितें मागीर तुमकां समजतलें पोरणें सगळें गेलां सगळें नवें जालां खरेंच तुज्या जेजूच्या एकवटान तूं आसा जाल्यार पोरणें खंयचेंय तुका मतीक येना कितें म्हणटा उडासाक येना तें गेलां वळून गेलां उस्तूर पडल्या उपरांत पळय कशें मेळ्ळें तूं वळून गेलां तें कितें वाचलें जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांची येतल्यांक एकवटांत जी येतल्यांक आता गुन्यांवकार म्हणचे फैसल लाभना हे गरजेचें जेजूच्या एकवटांत वन इन क्रायस्ट हांव म्हज्या जेजूच्या एकवटांत आसता काल तेंच तुमकां उक्त्यान सांगलां हांवें हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त देव आसो आमी क्रिस्ताचें जाल्यार क्रिस्त देव आसो जाल्यार आमी कोणाचें जाता आमी हांगा उरता न्ही ताणें आमकां वेलांगिना ताचें सांगता बापा समोर ताणें आमकां वेलांगिना दवरलांगिना देखून जाया क्रिस्ताची न्ही क्रिस्तांव आमच्या इंग्लंडांत हांव काल सांगलां न्ही 50% लोक देव आसा म्हूण पत्यान आनी उरलेल्या 50%आंत 37% क्रिस्तांव खंय पूण क्रिस्ताक वळखना आनी आमच्या युकेंतावन इंग्लंडांतावन काल राती आयल्यान 10 वरार भाव लेरी आनी ताजी पतीन आनी ताजो पूत आनी धूव आनी ताजो इश्ट देखून हांगा आयल्यात इंग्लंडान ना ती हांवें व्हिडिओ पळयलो नो मोर यू कॅन से यूके इज क्रिश्चन कंट्री ह्या फुडां इंग्लंड क्रिस्तांव देश म्हणूंकूच जायना म्हणटात कित्याक म्हळ्यार उरल्या त्या 50%आंत कितलोसो पर्संटेज मुस्लीम लोक आसा आनी कितलोसो क्रिस्तांव आसा पूण क्रिस्ताक सत मानिनातलो पूण हांव आनी तूं आमी बागी कित्याक तुजें म्हणजे आमचें जिवीत कोणाचेर बांदून हाडलां कोलोसेकारां सांगल्या बरी पौलान अवस्व 2:6 आनी 7 कितें म्हणटा कोलोशियन चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्त जेजूक न्ही कोणायकी न्ही कोणायकी न्ही सांता सांतिनेक न्ही खंयच्या सेवकाक संवसारांत जियेत आसतना हांगासर ह्या पृथ्वीर भुमीचेर क्रिस्ता जेजूक तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार तुजो सोमी म्हूण स्वीकार कर तुझो सोमी म्हजो सोमी जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जेजू म्हजो सोमी जेजू म्हजो जीव दिल्लो मोग दिल्लो म्हाका तासो केल्लो एकलोस म्हजो सोमी एकलोस म्हजो धनी क्रिस्ता जेजूक तुजो सोमी म्हणून स्वीकार केला देखून स्वीकार तुवें केलाय देखून ताचे सवय जियोंक फुडें सरा ताचे सवय ताचे संगी जियोंक फुडें सरा तुमकां शिकयलां त्या तुमकां शिकयलेल्या त्या प्रमाणे तुमचे जिणेची तुमचे जिणेची पाळां ताचेर रोमोन ताचेर जेजू तें रोमोन दवरा तुमचे जिवीत तुमचे जिवीत ताचेर बांदून हाडा भावार्थान थीर रावा आनी तुमचो भावार्थ ताचेर दवन त्या भावार्थान थीर रावा आनी देवाक सदांच दिनवाशी जाय आनी ह्या जेजूच्या एकवटांत आसतना सदांच सरस्परा देवाक दिनवाशी जाय पळया न्ही असले भाग अशें जी येता जाल्यार तुका तुज्या अंतस्कन गुन्यांवकार करिना अशें तूं क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून क्रिस्ताच्या मोगांत तूं जियेता जाल्यार जेजूच्या मोगांत रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता
जेजूच्या वेंगेत हांव न्हिदता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका दलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतेच्या बंदराक पावता शांतेच्या कोण जाय की जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसात भाव भयणीनो तांकां या तिका या ताका गुण्यावकार या गुण्यावकार म्हणलें पायसाल लाभाना देखूनच सांग पावल म्हणटा आतां वाच तरी हाचे वरवीं हांव गुन्यांवा वीण म्हण जायना म्हजी जडती करतलो एकलोच देखून हांवें म्हजे थंय गुन्यांव ना म्हळ्यार रे म्हजी जडती करतलो एकलो आसा ते आमी आमी अहंकारी जावनच आमी दीस वेता कालते जाताना जे कोर्टांत रावल्या रे आमी सारकी आसा ना आंगे म्हणून कशें जेजू शांत बापान सांगलें हो म्हजो पूत हो म्हजो मोगो आसा पूत हो म्हाका मानवाला त्याच भशेन जेजून तुजे विशयांत तुका वळखून तुजी जप्ती करूंक एकलो आसा म्हणटा कोण तो सोमी म्हजी जप्ती करतलो एकलो कोण सोमी म्हणटा तो म्हळ्यार जेजू मागीर फाटी येता सर आमी वाचता माथ्यावाच्या वांजेलान गी न्हय जुवांच्या वांजेलांत आवसवर 5 आनी वळ 17 तावन 23 पर्यंत आयकुया जुवांचो वांजेला वसवर 5 वळ 17 तावन 23 पर्यंत जॉन चॅप्टर 5 वर्सेस 17 to 23 पूण जेजून तांकां जाप दिली म्हजो बाप सदां निंत वावुरता म्हजो बाप वावुरता हांवी तसोच वावुरता हांवी वावुरता कोणा खातीर वावुरता जेजू संवसारा खातीर की कोरें पिकासकान येवन वावुरतालो गी या ताच्या पस्क्या बापाय बरी जुजे बरी इरणे आनी सुत्तेगान येवन वावुरतालो गी वळून कितें आयकलें आमी देवाच्या घराचें कारभारपण म्हजो बाप वावुरता आनी त्याच भशेन हांवी तसोच वावुरता हांव बापा बरीच वावुरता ह्या पसोत ताका जिवेशी मारी जाय म्हणलें सुदेवांचे हट पळया न्ही हांगा जेजू बापाक सरी समान करता देखून जेजू देव ताका धरण मारूंक कुशी व्हरतात जाल्यार मुखार कितें जाता कारण तो साबताचो कायदो मोडटलो मात्र न्ही देव आपणाचो बाप म्हणून सांगितले पळय देवाक आपणाचो बाप म्हणटालो म्हणून जू देव ताचेर उपराटल्यात जेजू म्हणल्यार सूख आसा जेजून म्हणल्यार सूख आसा जू देव ताका कित्याक मारतात मुखली वळ कितें म्हणटा जेजून तांकां हे परी जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता बाप कितें करता ते पळोवन पूत करता शिवाय आपलेच तकी पूत कांयच करूंक शकना जे बाप करता तेंच पूत ही करता बाप कितें करता तेंच पूत करता आपलेच तकी तो कांयच करूंक शकना कितें बाप करता तेंच पूत करता कित्याक मुखली वळ कारण बाप पुताचो मोग करता आनी आपूण कितें करता ते सकट पुताक दाखयता कित्याक बाप पुताचो करो मोग करता मात न्ही आपणाकच संपूर्ण तरान बाप पुताक दाखयता या कळयता आनी की वर्त्यो करण्यो ताका तो दाखयतलो वर्त्यो करण्यो तो तुका दाखयतलो तवळ तुमी आजा पावतल्यात कशें बाप मेल्ल्यांक कुटोवन जीव दिता तशेंच पूत आपणाक जाय तांकां जीव दिता पळया न्ही बापय जीव दिता आनी जेजू म्हणटा पूतय जीव दिता ह्या शिवाय बाप कोणाचीच जडती करिना बाप जडती करिना जडती करचे सगळे हक ताणें पुताक सोडून दिला बाप कोणाचीच जडती करिना ती पदवी कोणाक दिल्या तो अधिकार कोणाक दिल्या देवाचे उतार सांगता जेजू सांगता बाप कोणाची जप्ती करिना जप्ती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला तरी हांगा सांपावल कितें म्हणटा हांव म्हजी जप्ती करिना पूण म्हजी जप्ती करतलो एकलो आसा आनी तो कोण सोमी आनी हांगा कितें म्हणटा जेजू बाप कोणाचीच जप्ती करिना जप्ती करचे सगळे हक्क ताणें पुताक सोडून दिला मुखली वळ सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी कितें कशी व्हरता बाप सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जई म्हूण बापाची खुशी कोणाची खुशी फादोजेरीची खुशी न्ही सोमेस्तांनी बापाक कितलो मान दिला तितलोच मान पुताकी दी जई म्हणून बापाची खुशी
कित्याक बाप आनी पूत ते दोग न्ही ते एकच. त्या 6 स्वरांत वळ 30 वास. जॉन 10 वर्स 30 वास. जॉन 10 वर्स 30. हांव आनी बाप एकच. आतां हांगा बापाक दिल्लो मान पुताक कित्याक दिजे. आतां बापाक दिल्लोच तो मान पुताक दिजे ती वळ परत्यान वास सांगा पाटी. जॉन 5 वर्स 21 गे. सोमेस्तांनी आपणाक मान दिल्ले बरी पुताकी मान दी जाय म्हूण बापाची खुशी. बापाची खुशी. जितलो मान बापाक देखून आमी म्हणटा मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां. मान आनी महिमा जावं तुका सोमिया अर्गास्तो ते तुका आतां आनी सदां. वंदिता वर्णिता ना वाडटा तुका प्रणाम करता. वंदिता वर्णिता ना वाडटा तुका प्रणाम करता. आनी उपरांत मुखली वळ वास 23 पर्यंत. देखून जो कोण पुताक मान दिना तो ताका धाडलेल्या बापाकी मान दिना. कोण पुताक मान दिना तो ताका ताका धाडलेल्याक बापाकी मान दिना. जितलो मान बापाक तितलो मान पुताक. देखून आमी म्हणटा ना मान बापा ना मान पुता ना मान जिताक त्रिएक देवा. ना मान बापा ना मान पुता ना मान स्पिरिता त्रिएक देवा. तोळे उबारून तांकां नावाडया व्हडा संतोसा सगळ्यांक कळोव्या. ताळे उबारून तांकां नावाडया तोसान सगळ्यांक कळोव्या. मोगासो बाळसो गुरतवो ते गासो सर्वांक गरजेसो एकवट मोगासो तो बाळसो गुटवो ते गासो. कोरिंतकारां बरयल्ल्या पत्रांत अवसो 13 वळ 13. कित्याक सांत पौल हर एका ताच्या पत्रा उपरांत निमाणे कित्याक अशें तो कितें करता सगळ्यांक त्या त्या पवित्र सभेक प्रणाम करता नामान करता आनी कितें तांकां आशिर्वाद दिता. 1 कोरिंथियन्स चॅप्टर 13 and verse 13. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा तुमचे सवे आसो. देवा सोमो देवा सोमोग तुमचे सवे आसो. आनी पवित्र आत्म्याचो एक पवित्र आत्म्याचो सवे तुमचो एकवट आसो. तुमचे सवे आसो. कित्याक आसो. ह्यो सोम्याच्या एकवटांत आसचें गरजेचें भाव भयणीनो. सोम्याच्या एकवटांत आसल्यार मात्र आमी बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसा. ताचे मारी पात आमी बापा सवे पुता सवे आनी पवित्र आत्म्या सवे एकवट जोडटा. आज हो एकवट गरजेचो. नाजाल्यार आमचें कितें आसा आज नाजाल्यार आसा तुमी आयकला न्हू पुरो थोडो काल देव देव तुमी येवो विटनेस काल तांकां देव मात जेजू खंय सरी ना. थोडे खाली बिलिवर्स खाली बिलीव ओनली इन जीसस. थोडे पेंटेकोस्टल तांकां खाली पवित्रत्म आनी थोडे आसा 7th day एडवेंटिस्ट मग तांकां दुसरें तांचो देय दुसरो. आनी थोडे न्यू लायफाचे आसा तांकां खाली जेजू मात्र. आज भाव भयणीनो आमी संपूर्ण तरान अशें बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसल्या मात्र शांती तुका समाधान तुका संतोष तुका मोग तुका बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा संतोषान जिये. बापाच्या पुताच्या आत्म्याच्या एकवटा देखून जेजून आपल्या शिसांक सांगलें माथ्यू वांजेला 28 आनी 18 आनी 19. मॅथ्यू चॅप्टर 28 वर्स 18-19. जेजू कितें म्हणालो. जेजू लागीं तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संसारी देवान म्हाका सर पदवी दिल्या. देखून वसा आनी सोमेस्त पर्जांचे शिस करा. सगळी पदवी बापान पुताक दिल्या. सगळी पदवी बापान पुताक दिल्या. देखून आमी म्हणटा राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुजी सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका क्रिस्ता. राजवटकी पदवी आनी महिमा जावं तुका सोमिया जावं तुका दोनिया जावं तुका क्रिस्ता.
सगळी पदवी बापान या देवान म्हाका दिल्या देखून वसा आणि सोमेस्त पर्सांचे शिस करा बापाचे नवी आणि पुताचे नवी आणि पवित्र आत्म्याची नावी तांकां पवित्र स्नान दिया. कित्याक काले बापाच्या नांवान दिल्या पावना कित्याक पुताच्या नांवान आनी पवित्र आत्म्याच्या नांवान पवित्र स्नान द्यायचे. बापान म्हाका रचला पण पुताक ताणें धाडला कित्याक कित्याक आनी पूत सोडवून करून सर्गा सोडून गेला. पवित्र आत्म्याक ताणें तुका म्हाका आमकां दिला मजत धाडून कित्याक आमकां संपूर्ण सताक बापाच्या पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे एकवटांत आसचें गरजेचें. एकवट जोड दिता वो एकवट बापा सवय वो एकवट पवित्र आत्म्या सवय जोड दिता जेजू भावेन देखून जेजूच्या एकवटांत आसचें. आतां पवित्र आत्मा आमकां जाय जाल्यार कसो येता जेजून येता की जेजू मारिपात येता. जो संवंजेला वर्स 14-15 म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजे उपादेश तुमी पाळटल्यात हांव बापा लागीं मागतलो आनी तो तुमकां दितलो आनी तो तुमच्या सांगता सदां काळ रावतलो. ऐका जॉन चॅप्टर 14:15 तुम्ही म्हजो मोग करतात. कोणाचो मोग करीचे कोणाचो मोग करीचे मोग करचो म्हळ्यार कितें तुम्ही म्हजो मोग करतात वय जाल्यार आय लव यू जीसस म्हळ्यार पावना म्हजे उपादेश तुम्ही पाळटल्यात तवळ हांव बापा लागीं मागतलो. खरेंच देवाचे उतार आयकोन देवाचे उपादेश म्हळ्यार जेजून कशें आमकां दाखोवन दिला ताच्या मनशा रुपार येवन जिवीत मनशाचें जिवीत कशें तो जियेला पातकावेने आई बावेने कातावेने निर्दोशी वय की नाही. जेजू पातकी की बागेवंत सांगा जेजू पातकी की बागेवंत जेजू तें पयतपण आसा की या ना म्हणटली कोणी आसले हात उबार कित्याक देवाचे उतार सांगता जुवांचे पयलें पत्र अवस्व 3 आनी वळू ऐका 5 आनी 6 कितें म्हणटा. पाताक काण उडोवचे खातीर क्रिस्त आयलो म्हूण तुमी जाणात ताचे थंय कसलेंच पाताक ना. कितें म्हणटा देवाचे उतार जेजू थंय कसलेंच पाताक ना. हांगा ती बावर्ताची साख दितना एक दीस पातका विशयान हांगा सांगून रेनिटांनी एक तुमकां दिल्लें उतार उडास आसा की तुजी म्हजी आमची पातकां खाण उडयल्यान कोणें म्हणलें ताणें एक उतार सांगलें गोत्ता की खबर आसा तुमकां उडास आसा की कितें सांगलें. पेदूचें पयलें पत्र अवस्व 1:18 आनी 19 कितें सांगलें ताणें तुजे म्हजे आमचें पाताक पुर्व जाता देवान आयिल्लें सगळें मेळ्ळें कोणें खाण उडयलां पूर्वजां देवोन आयिल्ल्या व्यर्थ जिवनाच्या सालींतलें तुमकां सोडयल्यात म्हूण तुमी जाणा. सोडयल्लें कोणें अशें सोडयिल्लें रुपयान भांगारान वा नास जातल्या मालान न्ही बगार आई बावीन आनी कतावीन जेल्लेच्या म्हणजे क्रिस्ताच्या अमोलीक रक्तान. तर जेजू पवित्र वय की न्ही भाग्यवंत वय की न्ही. देवाचे उतर खाली ऐकल्या पावना बाबेनीनो ह्या जेजूच्या एकवटांत येचे जाल्यार ही सगळीं सतां तुम्ही मानून घेतल्यार मात नाजाल्यार जायना. हांव एक उतार मानून घेता उरली पुरो हांव सोड चडटा म्हळ्यार जायना. देखून बाप खुशी व्हरता पयिल्लें धाडलेल्याक. आतां बापाची खुशी कितें आवस जुवांस वंजाला वसो 6:29 जॉन चॅप्टर 6:29 बाप कितें खुशी व्हरता जेजून तांकां जाप दिली देवान धाडलेल्या तुम्ही सत मानिसे इस्सता मानता ती करणी. इस्सता मानता ती करणी कोणाक बापाक मानता ती करणी. जेजूक सत माना उरल्याक हांव सत माना म्हूण सांगना उरल्यांक सोडा तुमी तांच्या इतल्याक आसून दित. देखून तू जेजून कितल्या जाग्यार सांगला जो कोण म्हाका सत मानता तो मेल्यारी तू सत मानशी जाल्यार देवाची महिमा हांव सत म्हळ्यार कोणें सांगा म्हजो ताळो तुमी आयकला तुमी 7 जाणां जातले आतां 7 तुमकां सुट्टात दितले म्हळ्यार कोणें. आज भाव भयणी घट्ट देवाच्या सोम्याच्या एकवटांत आसचे त्या ताळ मात्र उरले आमचे मेळ्ळें कसो तो निश्कळंक निर्दोशी आई बाबीन कातावीन भाग्यवंत पवित्र नितळ निश्कळ निर्मळ. तशें जेजूच्या एकवटांत आयल्या मात्र आमचो कचरा डब्बो आसलो क्लीन जावन तो डब्बो मागीर आमकां कचऱ्या डब्याची गरज ना. मागीर सांपावला बरी आमी म्हणूंक शकता जियेता तो हांव न्ही क्रिस्त म्हज्या थंयची येता.
आतां फाटी खंयसर रावयलें तुवें तें देखून वेळ काबार जावच्या आदीं सोमी परत येता पर्यंत कोणाची तुमी जडती करची न्हय. कोणाची जडती तुमी करची ना. जडती करूंक सोम्याक सोडा. कित्याक जडती ताणें करची. पेल्याची जडती कोणाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव माननात देव तुजेर गुन्यांव मान. पेल्याची जडती कोणाका तुजी जडती जावची ना. पेल्याचेर गुन्यांव माननाका देव तुजेर गुन्यांव. ते मागीर पाटये मातेवस वांजेला वस्वर 7 वळ 1 ते 3 ऐका. मॅथ्यू चॅप्टर 7 and verse 1 to 3 जेजून कितें म्हळें. हेरांची जडती करूंक वचना. कित्याक तें काम ताचें जेजूचें. तुजी मुजी ह्या हेरांची जडती करचें काम जेजूचें. देखून तो त्या प्रदवर आदारलेल्या स्त्रीक जेजू सरशी हाडले. त्या प्रदवर आदारलेल्या स्त्रीक जर जेजू सरशी हाडलें तिची जडती करूंक जाल्यार जेजून त्या दळा तिची जडती करूं ना. बदला तांची जडती केली. तुमचे पैकी कोणी पाताक नातलेलो आसा जाल्यार तो पयल्लो आनी कोण पयल्लो गेल्लो मालगडो आजो तो पयल्लो गेलो. पूण हांगा जेजू सांगता तें काम तुजें आनी म्हजें आमचें न्ही. हेरांची जडती करूंक वचना. हेरांची जडती करूंक वचनाकात. ते दळा तुमची जडती जावची. तुमची जडती जावची ना. कित्याक जे परी तुमी हेरांची जडती करतात ते परी तुमची जडती देव करतलो. देव करतलो. देखून तुजी म्हजी आमची हर एकल्याची जडती कोण करतलो. देव करतलो न्ही. देव आपल्या पुताक ताणें अधिकार दिला वय मू. देव करतलो म्हळ्यार कोणा मारिपात कोणा बसयतलो त्या जजमेंटाच्या सिटीचेर. आसा न्ही गे कोण सांगतलो. सिंहासनार बस म्हणटालो येयात येयात तुमी विजून काडल्या न्हू बघा तुमी संतोष म्हज्या तयार केला तुमकां वर्त्या संतोष अधीन दिला तुमच्या वर्त्या. तशेंच उरल्यांक कितें म्हणटालो म्हज्या तावन ती वळ वास न्ही ती. मातेवस वांजेला वस्वर 25 आनी वळ 40 आनी 1 तो उरल्यांक सांगतालो कितें सांगतालो. मॅथ्यू 25 वर्स. आपल्या दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटा. दाव्याक असलेल्यांक तो म्हणटालो वसा म्हज्या दोळ्या वसा म्हज्या दोळ्या मुकले. शिराप पडलेल्या न्हू देवसाराक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्या ससनाच्या उज्यान. जडती म्हळ्यार जडती म्हळ्यार भाव भयणी आपणाक वळखाल्ल्यांक आपणाच्या एकवटांत असलेल्यांक तो म्हणटालो येयात येयात म्हज्या बापान तयार केल्ल्या म्हज्या बापाच्या गोपांत. पूण ताका वळखा नातले ताका सत्माने नातले ताच्या एकवटान नातलेल्यांक तो म्हणटालो चला त्या सैतानाक आनी ताच्या दुतांक तयार केल्ल्या त्या ससण्याच्या उज्याक. हांवें सांगलां तुमकां हांगा ह्या संवसारांत आसतना आमी सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार ह्या संवसारांत आसतना आमी जेजूच्या एकवटांत आसा जाल्यार जेजून आपणायल्लें तेंचें जिवीत आमी आपणायलां तर जेजून आपणायल्लो मोग आमी आपणायला तर जेजून आपणायल्ली ती कृपा आमी आपणायल्या तर तांतू आसा संपून काय. कित्याक देवान मनीस संवसाराक हेजें पडलें. कित्याक आतां जेजू संवसाराक येयल्लो. कित्याक येयल्लो. तुका आनी म्हाका आमकां पातकांतावन सुडका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. पातकांत सुडका दिवंक संवसाराक आयिल्लो सर्गीचो तो दारवटो आमकां उक्तो केल्लो. हालेलुया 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 कालच्या दनपारच्या शिकोवणे ती बाबा एंड्रून सांगलां जेजू आयलो संवसारांत कित्या खातीर. पातक्यांक पातक्यांक तांचे पातकां दाखोवन ते पातकी जिणी बदलून सर्गींची वाट दाखोवंक वय की न्ही. आतां पातकाची बॉक्सांनी खंय केदनान दवरता आमी.
देवाचे उतर आम्ही स्वीकार केला पण पातकाच्या बॉक्साने आम्ही केदाळा जोडता केदाळा मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेसो कोरसार मेलो पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे बचाव केलो पातका खातीर रगत वारून म्हाका ताणे ही आमी सत मानिना जाल्यार आमकां सुटका आसा गे मुझ्या जेजू मुझे खातीर रगत वारोवना म्हणून हांवें सत मानिना जाल्यार म्हाका सुटका आसा ते सुटका तुका आनी म्हाका आमकां खंय आसा हेब्रां पयल्या पत्रां वचो 10:11 सर काळाच्या सर्वांच्या सर पातकां खातीर जेजून हर एक याजक दिसपडते आपले मणियारपण चलयता आनी परत्यान परत्यान तिनस बलिदानां भेटयता तरी बलिदानांक पाप काडची सकत आसना केवळ देवाचे उतार आयकल्यार देवाच्या उतरां बरी आयकून तुजी आनी म्हजी जिणी बदलास जिणी बदलची म्हळ्यार रेजिस्ट्रो मोकरी जेचे उपात आसा आमी पळयचे वय मू त्या दाळा मात्र आमच्या पातकाच्या बॉक्सान आमकां जेजून 2 दिला म्हणून आमी सांगेत जेजूस सोमी म्हणून तुज्या वोंटान तूं सारशी जाल्यार वय मू जेजूस सोमी म्हळ्यार कितें सोडवून धार सोडयलो आनी कशें सोडयलां अशें सोडयल्लें मोलादीक रुपया भांगारान न्ही अशें सोडयल्लें आई बाबेन कातावेन शेळयेच्या तर तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां कोणें आमच्या पाताक धुवन काडलां कोणें अरे देवाचे उतार आयकून देवाचे उतार मात्र सत मारल्या पावना देवाच्या उतरां मुखांतर हाका धाडलेले हाका आमी सत मानसे ती मानता ताका बापाक मानता ती करणी देवान संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या क्लास पुताक तर जेजू कोण जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो जेजू पूत देवासो जेजू क्रिस्त सर्गेसो सोमी आमा पातक्यासो धनी आमा सर्वांसो सोमी आमा पातक्यासो जेजू देवाचो पूत आमी ना आमी देवाची भुरगीं वयगी आमी देवातावन जल्माल्या देवान आदांक आनी एक रसल्लें वय आमकां जेजू देवातावन बापातावन जल्माला आमी बापातावन जल्मोंक ना बदलाक मनशाक रसलो आनी ताच्या नाकाच्या पोडांनी देवान आपलो श्वास जेजूक तशें पुंकून रसोंक ना भाव भयणान हेब्रां बयल्या पत्रांत आवस्वरी 1:3 आनी 5 कितें म्हणटा एका हेब्रां बयल्या पत्रांत आवस्वरी 1 आनी 3 आनी 5 हो पूत आपल्या बापाची महिमे ओ पूत खाली बरें ओत्त दिवन सांगला बाबा एंट्रून पूत खंयच्या संवसारी मनशाचो न्ही ओ पूत बापाच्याच महिमेचो परजळ काल बरें कर सांगला तुमकां आयकलां निनी दिल्यात की देवाक आवय आसा जाल्यार हांव पातये येना देवाक बायल आसा जाल्यार हांव देवाक आवय ना बाय येना पूण देवाक पूत आसा खंय तो आयलो म्हूण येता तुमी देवाक आवय ना बापाय सोडा तोच बायल पूण पूत हांव सांगना कित्याक सांगता देवाचे उतर ऐका हो पूत आपल्या बापाच्या महिमेचो जितली महिमा बापाची तितली महिमा पुताची जितली महिमा बापाची तितली महिमा पुताची बापाच्याच महिमेचो परजळ आणि ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे अबा कोण येता तुमकां कोंकणी समजाता तुमकां बापाच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारखे बापाच्या व्यक्तित्वाचे अर्धे कालदे संपूर्ण परिपूर्ण सारखे तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता पळयानी उतरान सगळी सृष्टी सांबाळता आनी उपरांत 5वी ओळ दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केतना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत दूत पूत की देवदूत देवाचे पूत की नाही
आम्ही देवाची भुरगींगी देवाची पुतगी नाही जेजूच्या एकवटांत आयिल्ल्या उपरांत आमी जाता कालच्या शिकवण्यात सांगला कोणे ताका स्वीकार केला ते जुवांचे तो अवस्वरी 1:12 ती जल्माली नाही मनशाच्या सैंबा वरवीं ती जल्माली नाही रक्त मासाच्या वडणे वरी ती जल्माली नाही कोणी खुशी वेल्ल्या वरी ती जल्माली कशें देवा तावन ऐका जुवांच्या वांजेलांत अवस्वरी 1:12 ती जल्माली नाही रक्ता मासा वरवीं वा कुडीचे सैंबीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं या मनशान खुशी वेली देखून आमी देवाची भुरगीं केदार जाता देवा वरवीं ताचे पयलींची वळ 12वी वळ वास पूण आपणाक स्वीकार केल्या सोमेस्तान ताका स्वीकार केल्ल्या उपरांत देवाच्या खऱ्या पुताक जेजूक स्वीकार केल्यार मात्र स्वीकार केल्या सोमेस्तांक म्हणजे आपल्या नावाचेर विश्वास म्हणजे जेजूच्या नावाचेर विश्वास दवरलेल्यांक देवाची भुरगीं जावंची हक्क ताणें दिले मात्र जेजू सगळें एकवटलेल्या वेळार मात्र आमी जाता देवाची भुरगीं हे सारकें समजून घ्या देखून देश एकवटांत आसतना तो पोत देवा असो आमी जेजू एकवटल्यान जाल्यार आमी जाता देवाची देखून आतां फाटी हेब्रेव चॅप्टर 1:5 खंयच्या दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केतना तरी म्हणलें आसा तूं म्हजो पूत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला वा आयच्या दिसा हांवें तुका जेजू जल्म दिला म्हणटा देवाच्या उतर संवसाराक मनीस जावन येवच्या पयलेंत आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला म्हणटा बाप आतां उब जाला आतां तुमकां सारकें समजूं जालें एक ल्हानशें एक उदाहरण पळोव सूर्य वत आनी दग सूर्य आसा वय मू वत आसा वय मू दग आसा वय मू वताक सूर्यान जल्म दिला गी या वत सूर्यात आयलां उब जालां या सॉरी जल्म आला म्हणल्यार ओके जल्म आनी उब जाला म्हणल्यार एकच अर्थ जाता ओके सूर्यान वताक रचलां गे नाही इल्ली चिंत्या कित्याक म्हळ्यार आमचे मदें आसलेली गडबड इल्ली पयस वचायची नाजाल्यार आमचे परत तर्कच जाता सूर्य वताक रचता गी या सूर्य आसा देखून वत सूर्यातान उब जाता वय मू आतां सूर्यातान वत उब जाला त्या सूर्यांत उब जाल्ल्या वतांत कितें आसा दग आसा उब आसा वय मू ती उब रचल्या की ती सूर्यातान उब जाल्या समजता आतां हें वत ही गरजेचें ही उब ही गरजेची सूर्याक गी या वताक गी या उबेक गी या रचनेक वताची गरज उबेची गरज या सूर्याची गरज सूर्याची गरज या सूर्याक वताची गरज आसा गे सूर्याक कितें म्हणटा तो उबेची गरज आसा गे ना पूण या सूर्याची जावन वताची जावन उबेची गरज कोणाक सगळ्या मनशाक धरलें मनजातीक धरलें सुकण्यांक धरलें जीवदाळींक धरलें रुखा झाडांक धरलें हर एका रचनेक जीव आसल्या हर एका रचनेक त्याच भाशेन बाप पूत आनी पवित्र आत्मा त्रिएक देवाची गरज आसा हर एका रचनेक वत नासतना कितेंय वट जायना या कितें म्हणटा वाडना उब नासतना दग नासतना कितेंय वाडना देखून उब जाला भाव भयणीनो देखून हांगा म्हणटा हांवें पुताक जल्म दिला बाप आतां उब जाला तो बापाच्याच सारकें आसो बापाच्याच महिमेचो परजळ ऐकले बापाच्या व्यक्तित्व ताचे ते संपूर्ण तरान आसा कोलोसाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत 1:19 कोलोसियन चॅप्टर 1:19 देवाचीच खुशी अशी जावन आसली ताचे थंय आपणाची सगळी संपूर्णता विडार करून कोणाची खुशी आसली देवाचीच खुशी अशी देवाचेच देव म्हणल्या एक देव म्हणले न्ही घडोवलो देव एकलोच म्हणून तेकाच देवाची खुशी अशी जावन आसली की ताचे थंय म्हणजे जेरी थंय कोणा थंय जेजू थंय आपणाची सगळी संपूर्णता कोणाची संपूर्णता बापाची सगळी संपूर्णता कितेंच उणें नासतना एक जिकाले म्हणटा चुक्के उणें नासतना बापाची सगळी संपूर्णता विडार करून आसची विडार करून आसा ताजे थंय कोलोसाकारांत बरयल्ल्या पत्रांत 2:9 कितें म्हणटा कित्याक
ताचे तें मात्र न्ही आनी कोणा तें कित्याक तो एकलो मात उपजाल्लो दोग पूत ना देवाक दोग पूत नात दोग दुवय नात आपल्या एकल्याच पुताक वय मू संवसार इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आनी एकच आत्मो कितें तें सांग म्हाका एक देव एक आत्मो एक बाबा एकच आत्मो जो संवसारा बसो 15 आनी 20 बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्याक एकच आत्मो बापाचो आत्मो जॉन 15:26 बापातावन भायर सरता त्या सात्वीक आत्म्या स्वताच्या आत्म्या सदमाका शिकय नीतीच्या सूर्या उजवाड स्वताच्या आत्म्या सतमाका शिकय नीतीच्या सूर्या स्वताचो आत्मो सत म्हणल्यार बापाचो आत्मो देवाचो पूत जेजू बापूय पोती पवित्र ते पूण एकच ते संपूर्ण कायद्याचें तें आसा पूण संवसारांत तो मनशा रुपार आयलो जाल्यार जेजूस म्हणटा जुवांच्या वांजेलांत वचो 3:13 सर्गींत हांव तो आयिल्लो सर्गींत हांव देंवन आयिल्लो आमी खंय जावन आयिल्ल्या जेजू सर्गींत हांव आयिल्लो म्हणटा देवाचें उतर आमी खंय जावन आयिल्ल्या देखून मनशांक आनी जेजू सरी करनाकात बाबा भयणी बरें सांगलें सैंबाच्या वटणें तो आयिल्लोय रे बाबा हा बरें सांगलें रक्ता मासांत आयिल्ल्यात मनशाच्या खुशेंत आयिल्ल्यात म्हळ्यार कूड पातकी कूड आदांच्या पातका वरवीं पण जेजू सीधा बापात आयिल्लो देखून ताजें तें पाताक ना तो पवित्र भाग्यवंत कथावेन निर्दोशीक आयबावेन निष्कळंक मनशाक मुखार ताजी कूड मुखार दवरनाकात भाव भयणी मनशा रुपार तो दिश्टीक पडलो देखून तो सामार्क ताका मनशा पोता म्हणटा ह्या माथेवूय मनशा पोता म्हणटा मनशाचो पूत कुडींत मात्र कूड मनशांतान उपजाल्ली पूण ताजो सैंब फिलिपिकारांक बरयल्ल्या पत्रांत वचून 2:6 फिलिपियन्स चॅप्टर 2:6 सैंबान तो देव देवाचो पोतू बापायचो सैंब ताका देवातान बापातान उपजाल्लो देखून सैमान तो देव डिवायन नेचर बापाचें सारकें बापाचें स्वरूप बापाचो सैंब देखून कूड मनशाची जावं पुरो शब्द मनीस जालो आनी आमच्या मदीं जेलो वय मू कोण मनीस जालो शब्द मनीस जालो आतां हो शब्द कोण जो म्हणजे लावस्वर एक वळी एक वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो शब्द देवासोय आसलो शब्द देव जावन आसलो आनी 14वी वळ आनी शब्द मनीस जालो आतां मनीस जाल्लो हो शब्द जेजू खंय तावन आयिल्लो बापा तावन आयिल्लो वय मू म्हणजे हाका कंतारान ना गे शब्द मनीस जालो सर्गींत हांव तो देव बापान ताका धाडलो तारोक तो जालो मनशाचें रूप घेवन मनशाची सडवण करून जेजू सर्गाक सोडलो मनशा रूप घेवन तो आयलो वर्ड बिकेम फ्लॅश शब्द मनीस जालो म्हळ्यार कूड मनशाची पूण सैंब देवाचो देखून मनशाक आनी ताका सरी करनाकात भाव भयणी जेजू मनशा सैंब आसो न्ही मनशा सैम असो जाल्यार तोय तुजे बरी म्हजे बरी आमचे बरी पातकी जावन तोय रक्ता मासाचो जावन जियेत पण देवाचे उतार सांगता वळो वाचले न्ही ताजे थंय पाताक ना म्हण देवाचे उतार सांगता देखून ताका तुजी म्हजी आमची झडटी करचो आवाज कितें आसा अधिकार आसा ताजे थंय पाताक ना देखून ताका बापाची पदवी आसा देखून वळो कितें वाचलें माथेवाचो वांजेला वसवर 28 आनी 18 सर्गा संवसारांत
सर्गी आणि संसारी देवान म्हाका सर्व बापान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून ताका पदवी आसा तो पवित्र देखून भाग्यवंत देखून तुजी म्हजी आमची झडती करची ताका पदवी आसा अधिकार आसा उरला कोणाकच ना देखून आतां पाटी देखून सांग पावल कितें म्हणटा तो येवन काळोखांत लिपोन आसलेले उजवाडा हाडटलो तो देखून तुजे ते म्हजे ते आमचे ते कितें उणेपण आसा कितें तें आसूंक नजो तें सकट तो दाखयता ताच्या उतरा मुखांतर कोणें तुजे आतां म्हजी अस्कत काय तुमी सांगची गरज ना हांवें तुमची अस्कत काय सांगची गरज ना तुजी म्हजी आमची मनीस जाल्यार हर एकल्याची अस्कत काय कोण दाखोवन दिता कशें दाखोवन दिता ताच्या उतरा मुखांतर सताच पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार आमी वाचता न्ही जुवांस वांजेला वचवर 16 आनी वळू 10 आनी 11 वास जुवांस वांजेला वचवर 16 आनी वळू 10 आनी 11 निती विशान कित्याक हांव बापाची वेता आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवचे नात निती फैसला विशान कित्याक ह्या संसाराच्या अधिकाऱ्यांचेर क्यास्तीचे फर्माण पडलां हे सर्व तो रुजू करतलो सगळें तो रुजू करतलो आतां जेजू बापास अशें गेल्या उपरांत तुजे म्हजे आमचें कितें म्हणटात हें पाताक दाखोवन दिवचें कोणें देवाच्या उतरा मुखार दाखोवन दिवचें कोणें हें काम कोणाचें पवित्र आत्म्याचें तसो सताचो आत्मो तुका दाखोवन दिवं देवाचे उतार कित्याक म्हळ्यार देवाचे उतार सत वय मू सता वरी तूं तांकां पवित्र कर तुजें उतार सत म्हणटा जेजू वय की न्ही हें सताक वन पावयता कोण संपूर्ण सताक वन पावयता कोण पवित्र आत्मो तरी संपूर्ण सता वन पावयचें जाल्यार कशें पावयता देवाच्या उतरा मुखांत देखून देवाच्या उतरा मुखांतच तुका आनी म्हाका आमचें तें आसलें उणेपण अस्कत काय तो पवित्र आत्मो दाखोवन दिता होली स्पिरीट कन्विक्ट्स यू देखून तो जेजून म्हळें तो संवसारांत आसतना हांव उलयल्ल्या उतरा वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ केल्ल्या फांट्या बरी देवाचें उतार कितें करता तुमकां कळिताच वय मू उज्या सारकें वय मू खडा पडटा तशेल्या हातोडी सारकें वय की न्ही प्राण आनी आत्मो कूड आनी आडांचो संद वाचून काड एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रां वचवर 4 आनी 12 हिब्रूज चॅप्टर 4 वर्स 12 देवाचे उतर जिवे आणि क्रियात्मक ते करे पाजले दोन दरीचे तलवारी प्रास सड कातरूंक शकता तसं प्राण आणि आत्मो तुझो प्राण कितें तुझो आत्मो कितें संद कितें आडासो सार कितें मेकले करता पर्यंत विदूंक ताका सकत आसा पळया न्ही सगळें तो देखून देवाचे उतार तलवार म्हळ्यार बेश्टें न्ही देवाचे उतार तुमच्या हातांत कितें जावं दी एफएस घरान पयल्या पत्रां 6 आनी वळू 16 घे ऐका 16-17 16 सदांच बावार्ताची डाल घेया तवळ नश्ट्या दुस्मनाचे उजाबाले पालवोंक तुमी सक्तेल्यात बाचावीचे देणे तुमचे शिरस्त्राण म्हूण घेया पवित्र आत्मो दिता देणे म्हणजे देवाचे उतार जावं तुमची तलवार आज भाव म्हण्या देवाचे उतार तुजी आनी म्हजी आमची झडती करता देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां पयले नितळ करता तेच देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां खरी वळख दिता बापाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची देखून तो झडती करचें काम तुजें म्हजें आमचें न्ही देखून तो एकलो मात्र संपूर्ण पवित्र परिपूर्ण देखून ताका मात्र तो अधिकार दिला बापान देखून वाचले तुवें परत फाटी वाचते हाच्या पयल्या वाचपान देखून तो येवन काळोखांत लिपोन आसलेले उजवाडा हाडटलो आनी मनशांच्या अंतस्करणांतले गूट परगट करतलो तवळ हर एकल्याक फावो जाल्ली होगलीक देवा तावनच मेळटली पळया न्ही तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत उर्जीत करचें कोणें देखून देवाच्या उतरा मुखांत पळया न्ही गी तुका केदाळ मान मेळटलो तुका केदाळ महिमा जातली तो जेजू तुज्या जिवितांत येवन तुजें आसलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें खाण तुका नितळ करतना आशडून पळय न्ही कशें गोवा सोडलेल्या बरी आशडून गोव तो तुप्यांनी व्हरतलो आनी पोल
देखून हांवें सांगलें कसरा डब्बो गंव कसऱ्या डब्यांत घालना आमी कितें घालता पोवलो गंव तुप्यानी भरतलो जाकोबाच्या पत्रां वचो 4 जेम्स चॅप्टर 4 आनी वळ 11 ऐका 11 आनी 12 भावा भयणी वयर कितें बरयलां एकामेकाची जडती करची देखून पळय ओशीसी जेजू ओशीसी म्हणटा पावलान कशें सांगलें जडती करची कोणाक दिल्या बापान पदवी जेजूक म्हज्या तंत्रज्ञानाची जडती करिना हांगा जाकोब कितें म्हणटा ऐका अवस्वर 4 आनी वळ 11 आनी 12 भावा भयणीनो भाव भयणीनो एकामेकाचेर आड उलयनाका एकामेकाचेर आड उलयनाकात जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची जडती करता तो नियमशास्त्राचेर आड उलयता नियमशास्त्र तुजी जडती करून दी म्हणटा देवाचे उतार तुजी जडती करून देखो हांगा केवळ देवाचे उतार मात्र तुका आनी म्हाका आमकां आमी मुखार दवरूं ते देवाचे उतारच तुजी जडती करता तूं बरो गी तूं खोटो गी तुवें बरें केलां गी वायट केलां गी म्हणलें कोण दाखोवन दिता जड्जीची गरज ना आमकां कोर्टाची गरज ना देवाचे उतारच दाखोवन दिता तुज्या अंतस्करणांत कितें आसा तें सक्कड हाज्या पयलीं आमी आयकलां न्ही कीर्तन 119 वळ 11 9 तावन 11 Psalm 119 वर्स 9 to 11 एक तरणाटो सोलो ह्या चली आपली साल निर्दोश कशी सांबाळली ऐका तरणाटो मनीस आपली साल निंगे तरणाटपणार इल्ली आमकां वडण्यो चड तरणाटपणार आमकां इल्लें संवसार इल्लो वडटा निंगे हें आमचे दोळे पुरे संवसार पळयतात निंगे तरणाटपणां देखून एक तरणाटो मनीस सोलो ह्या चली आपली साल आपले कशी सांबाळली कशी सांबाळली तुज्या उतरांक पाळो दिवन सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तुका सोदतां तुज्या उतरांक पाळो दिवन देखून तुजी म्हजी आमची साल सुदारा जाय जाल्यार उतराक पाळो दिवन उडल सांगलें हांव उलयल्या उतरां वरवीं तुमी भेंडून सवरून नितळ जाल्यार उतरां वरवीं देखून तुजी म्हजी आमची साल पळया न्ही आज आमकां इतलें दुलां जाल्यार नितळ केलां जाल्यार आज आमकां इतलें हाळू केलां जाल्यार कोणें उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जी उतरा वरवीं मुखार वास जाकोबाच्या पत्रांत एकामेकाची जडती करची न्ही जो कोण आपल्या भावाचेर आड उलयता वा ताची जडती करता तो नियमशास्त्राचेर आड उलयता आनी नियमशास्त्राचीच जडती करता देवाच्या उतरांची जडती करूंक वचना देवाच्या उतरांची तर्क करूंक वचना देवाचे उतर कितें आसा तें सत जावन देवाचे उतर सत गी फोटो कोणाची आपणाची कितें आसा खुशी आसा आपणाची कितें ओपिनियन म्हणटा आमी न्ही एक ओपिनियन म्हळ्यार आपणाची समजून एक आपणाची एक अभिप्राय ती तुमी तर्क करीत पण देवाच्या उतार तर्क करूंक ना देवाच्या उतरांचेर तर्क ना देखून नियमशास्त्र म्हळ्यार कितें हांगा देवाचे उतार नियमशास्त्राची तूं जडती करताय जाल्यार पूण नियमशास्त्राची तूं जडती करताय जाल्यार नियमशास्त्र तूं पाळिना आनी नियमशास्त्र तूं पाळिनाय जाल्यार पगार नियमशास्त्राचीच तूं न्याय नीत करताय पळय न्ही साबार जाण आमी देवाच्या उतरांची ते नीत न्याय करता हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही हें समान न्ही तें समान देवाच्या उतर आमकां भाव भयण देवाच्या उतरांची नीत करूंक न्याय करूंक आमकां हांगा दवरूंक ना हें सारकें न्ही तें सारकें न्ही देवाचे उतार आमची नीत करता देवाच्या उतरान तुजी आनी म्हजी आमची नीत करी जाय वेगळी आमी देवाच्या उतरांची नीत करी जाय सारकें चिंतन पळया देवाच्या उतरान आमची नीत करी जाय देवाच्या उतरान आमकां कितें म्हणटात इंग्लीश म्हणटात द वर्ड ऑफ गॉड हॅज टू कन्विक्ट यू द वर्ड ऑफ गॉड हॅज टू करेक्ट यू देवाच्या उतरान तुका सारकें करी जाय देवाच्या उतरान तुका सारकी वाट दिसय दाखय जाय देवाच्या उतरा वरवीं तुका सत कळी जाय जे आनी उपरांत 12वी वळ तरी पूण नियमशास्त्र दिल्लें देवान आनी न्याय नीत करची देवान आतां न्याय नीत करची देवान ताच्या नियमशास्त्रा मुखांत ताच्या उतरा मुखांत जेजू तलवार घेवन येतालो जेजू एका जाग्यार म्हणटा न्ही हांव संवसारांत शांती घेवन कितें घेवन आयलां कळली तलवार ती न्ही पळय जिश मारूंक वापरता ती तलवार देवाचें आतां आयकोनाय
देवाच्या उतरांनीच तुझी म्हजी आमची नीत जातली बा म्हणून. पण दिला कोणी हें देवाचें उतार? हें उतार कोणाचें? उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गेचे, उतार ससनाचे, उतार देवाचे, उतार बापाचे, उतार सर्गेचे, उतार ससनाचे. त्या उतरा मारी पातस तुझी आनी म्हजी आमची नीत जातली. तुका आनी म्हाका आमकां कितें सारकें न्ही, कितें सोमा न्ही, कितें बरें कितें वायट म्हणलें देवाचें उतारच दाखोवन दितलें. देखून सांगा तुमकां देवाचें उतार परगट जाता. न्ही संवसारी रितीन आमची कितें काल्पनीक चिंता पळय, आमची कितें ओपिनियन जेत ना कोणी हांगा तांची ओपिनियन दिता, अभिप्राय दिता, कान घेनाकात. हांव सांगता म्हजी जाल्यार म्हजे अभिप्राय कान घेनाकात. हांव म्हजी अभिप्राय तुमकां दिता जाल्यार घेनाकात. देवाचें उतार दिता जाल्यार स्विकार करा. आनी कोणी हे भाव तांचे अभिप्राय दिता जाल्यार ना घेनाकात, उक्त्यान सांगता. आनी कोणाची शिकोवण आयकोन तांचे अभिप्राय तुमी घेता जाल्यार ती घेनाकात. कित्याक ती घेतल्यार तुमकां एक दीस देवाचें उतारच तुमची नीत करतले. देवाचें उतारच तुजी म्हजी आमची झडती करतले. जर तर आमी तांकां आयकून तांकां मानवच्या खातीर तांचे सांगाता आमी रावचे खातीर, तांचे सांगाता वेचे खातीर, आमचे योजना घालचे खातीर देवानच ते नियम शास्त्र दिल्लें देखून ताका नाश करूंक तांगता, बचाव करूंक तांगता. सगळें ताज्या हातांत आसा. आमी देवाची कुशी पाळिना जाल्यार, देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना जाल्यार सगळें ताज्या हातांत आसा. देखून तूं उगडापणच्या बुकान सांगला न्ही अवस्व 3:15 एकच उन जा ना तण जा. शेळमोडो जायनाका जाल्यार कितें करतलो तो तुका तोंडांतून भायर थुक्क करतलो. ऐका तुजे विशयांत सगळे हांव जाणा. तू तंडी न्ही उनी न्ही थंडस वा उनस तू जाल्लोय जाल्यार, पूण तू तंडी न्ही उनी न्ही बगार शेळमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता. पळया न्ही तूं शेळोय न्ही काल थंडी न्ही उनी न्ही, तूं शेळमोडो देखून हांव कितें करता तुका म्हज्या तोंडांतलो भायर उडयता म्हणटा सरस्वती. आज बाबा देवाच्या उतरावर आज आमकां नितळ जावंक वाट उक्ती जाल्या. कितें गरजेचें न्ही तें सोडूंक आनी कितें गरजेचें तें आमी धन रावूंक. देखून आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकुया लुकाचो शुभ वर्तमान आनी आवास्वर 5:33 पयलें उपासा विशयान कसलो उपास, कित्याक उपास. आतां उपास मुखार दवरिना हांव तुमच्या मुखार. ह्या उपासा मुखार पात जेजू उपासा विशयान उलयता कोणाक मुखार दवरता आयका. उपासा विशयांतले सवाल. आनी तांणी ताचे लागीं विचारलें, जुआंवचे शीस तवळ उपास कर. जुआंवचे शीस आसा तांकां पळया. आतां तुमच्या मुखार 2 पंगड आसा. जुआंव आसा ताचे शीस आसा, जेजू आसा ताचे शीस आसा. संवसारी आसा, हांगा सर्गीच्या राज्य आसा. तुमी खंयच्या राजांत आसात, ह्या कोणाचे शीस आसात? संवसारी सेवा केलो हांगा आसा आनी जेजू हांगा आसा. दोगांय कितें दवरलां तुज्या मुखार आमच्या मुखार? जुआंवचे शीस तेदाळ उपास करतात, पूण तुजे शीस आनी फारिसेवांचे शिसी तशेंच फारिजेवी करतात आनी ताचे शिसी उपास करतात. पूण तुजे शीस खातात, पूण जेजूचे शीस उपास करिनात, खातात आनी पियेतात आनी जेवतात. कितें समजलें तुमकां? जुआंवचे शीस जावन दी, फारिजेवांचे शीस जावन दी, सदुसेवांचे शीस जावन दी उपास करतात, खातात, कितें म्हणटा उपास करतात. पण जेजूचे शीस हांगा खातात आनी जेवतात. खंयचें सारकें न्ही. कित्याक जेजू सवय आसून खातात जेवतात? जेजू आयला कित्याक तुका आनी म्हाका आमकां? पातकांत सोडून तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या एकवटान दवरूंक, ताज्या मोगांत रावूंक, ताज्या उजवाडान चलोवंक, ताजी कुरपा आपणावंक, ताजे सवय शांती जोडूंक, शांती भोगूंक. हें सकड आसतना उपास कित्याक करचो? उपास कोणी करीजे? कोणाक हें सकड प्राप्त जावना, लाभोंक ना तांणी. देखून कितलें तूं देवाच्या उतरा मुखांत नितळ जावन सोम्याच्या एकवटांत रावताय, सोमी तुका उपास करूंक न्ही, सोम्या सवय सेलेब्रेट करूंक म्हळ्यार
उत्सवाच्या दिसा वडोलशी कोण ऐकून कोणी ताण येला तर म्हळ्यार अर्थ कितें ह्या इजासाच्या बुकांत देवाचे उतर कांडले कितें तुमी दादोशी जाया हांव दिता ते पक्वाना कोण दादोशी जाया सोम्याच्या एक वटांत आसाय तर सोम्या सोवे जियेतेल देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच कोर सोम्या सोवे जियेतेल्या देव दिता शांती सोम्याक ना वाटेल्यांक मेळटा सदांच करपा फाटल्या 30 वर्सांनी एकच एक पटी हांवें उपास करूं ना पूण ताच्या पयलीं 33 वर्सां हो कितले पटी उपास केला हांवें कितें घडलें तुमकां फाटल्या 30 वर्सांत एकच एक पटी हांवें उपास करूं ना उक्त्यान सांगता निमाण्या शुक्रार उपास करचे पडला बरें कन्न मटण पळो आनी शीत जेवला निमानो शुक्रार कोणाक संवसारांत असलेल्यांक म्हाका जैतासो शुक्रार म्हज्या होऱ्या सांगाता रावोन जैतासो संभ्रमाचारूंक पास्कासो आयतार जैतासो आयतार म्हाका निमाणें जेवण सोम्याच्या सांगाता रावन ताच्या एकवटान रावन जेवचें जेवण म्हाका आलेले असो शनिवार जिवंतपणांत ताच्या भागीदार जावन जिवसो संतोष आपणावन जिवसो सोनवार म्हाका वरात म्हज्या सांगात आसा आनी हांव वरेत सांगात आसा तुमी आसात ना ते तुमकांच विचारात कोण वरेत एका दिसाक गी ह्या काली वस्ते रेतऱ्या वेळा मात गी ह्या शुक्रार सोनवारांक रेतऱ्या गायल्या वेळार मात गी Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down, Jesus, Jesus, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down. देखने मुझे जीवित वाटर लेवल सकाळी सोम्या सवें दनपारां सोम्या सवें सांजेर सोम्या सवें राती सोम्या सवें उडणी 2 आसल्या वेळार सोम्या सवें उठताना सोम्या सवें देखून वरात म्हजे सवें आसा म्हाका सोडून वचूंक ना हांव उपास करिना खाली धाकलो दिवचो तुमकां समजताय जेजूचे शिष्य कोणा सांगता आसात जेजू सांगतात जेजू कोण तांकां जेजू आयिल्लो काल्याक तुका उपाशीं घालूंक तुका कश्टांत घालूंक तुका पिडेस्त करूंक तुका बेश्टोवंक जेजू आयिल्लो कित्याक म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका धैर्य दी जेजू म्हाका भियोंक लायनाका म्हाका करपा दे जेजू म्हाका पयस कर धैर्य देता बळ दिता सदां बळटा जिवीत म्हजें सफळ होरेता काण वरचे दीस येतले म्हणटा जेजू ऐका कितें बरयलां वास जेजून तांकां जाप दिली काजराच्या वोवळ्यांक होरेत सांगता आसतना तुमी उपाशी घालचे तुवे होरेत सांगत आसा वखाली आसा न्हवरो आसा तुमी काजारच्या जेवणाक गेल्यात वचो ना ते थोडे गाली जेवणाक वचून जेवण मात्र आयल्यात होरेताकी मेळों ना ओकलेकी मेळना सर कोणाक पळोवन आयल्यात पोट भरून आयल्यात थोडे मातशा मा बरी पूण खरेंच होरेताक वरेत आनी वखाल नासतना काजाराची ओवळीक ना भावा भयणी काजार असो संभ्रम ना तेदा हॉटेलांत वचून जेवल्या बरी पूण होरेती आसा वकली आसा न्हवरो आनी वकल दोगांय आसात तांचे सांगात वचून जेवतना गम्मत ते गम्मत दाबाजो संतोष नासुनारा नासुनारी लग्न धुवारी कोणाचें लग्न आसा देखून आज पळय बांदला काळजा मोवारी बरें समजता तुमकां काजारच्या मटण बरें खातात जेवतात उपासाची कांय कोणाक चिंता ना करता ते ताजे आनी व्हरतो रे तांगा आसा
तो एका दिसाचो वर येत, दुसऱ्या दिसा गेल्यावर तुमकां जेवण घालताय. तो ओकल्याक येवन आनी म्हणाव येता. पण वो हरेत तसो नाही. ओ हरेत तसो न्ही. आजी पाल्याई सोमी जेजू तसो काल आज सदा काळ तसो आता आणि सदा. सोमी जेजू तसो काल आज तसो सदा काळ तसो आता आणि सदा. सेम. एब्राम बरल्या पत्रां वचवा 13:8. Hebrews chapter 13:8. एब्राम बरल्या पत्रां वचवा 13:8. जेजू ख्रिस्त हरेत कालीतस आजीतस सदा सर्वदा जसो आदी तसो आता सदा सर्वदा. तो काल दुसरो आज दुसरो नाही. जावं संवसारी रितीन पळयतना गर्दांच्या गोठांत तो बाळोक जेजू, तेंपलांत तो 12 वर्सांचो जेजू, आनी खंय पिलाताच्या रावळारांत तो 33 वर्सांचो जेजू. आनी जावं पुरो गलिलेच्या सरोवराचेर थंय तडीचेर देवाचे उतार दिताना तो 30 वर्सांचो जेजू. हे बरें मनशाक कुडीक संबंद आत्मीक संबंध मोगाचो बांद तुवें बांदलोय. सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. मोगाचो बांद तुवें बांदलोय. सर्गीचो वैभव तुवें जोडलोय. येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजा. येतो मोगाच्या आत्म्या भरतो मोग म्हज्या काळजा. हो संबंध जेजू सवय. देखून तो सांपाल बेश्टें म्हणटा की रोमागेरां बरोवन आवस्वर 14:8. रोमन्स चॅप्टर 14:8. आमी जियेतां जाल्यार ते सोम्या खातीर. आमी मरतां जाल्यार तेय सोम्या खातीर. तशें आसता जियेल्यार मेल्यार आमी सोम्याचेच. आतां हे सोम्याचो फाल्यां सोम्याचो सदां काळ सोम्याचो. खेदाळा सोम्या जेजू वडो सांगलें सोमी जेजू क्रिस्त म्हूण तुवें स्विकार केलाय तर त्या घडयेतान परत वाचती वळ कोलोसेकारां बरयल्या पत्रां वचून 2:6-7. सोम्या जेजू कुस्स तुवें तुजो सोमी म्हणून स्विकार केलाय वय तर. ऐका क्रिस्त जेजू सोमी म्हणून स्विकार केला देखून कशें सांगलें जेजूक न्ही क्रिस्त जेजूक. थोडे फावटी इल्ले गुंडाक वसाचे जेजूक न्ही क्रिस्त जेजूक. आतां जेजूक आनी क्रिस्त जेजूक म्हळ्यार कितें फरक? जेजूक क्रिस्त जेजूक आनी सोमी हाजे पडेन सांगलें जेजू क्रिस्त सोमी. थोड्यांक जेजू मात्र क्रिस्त ना सोमी ना. जेजू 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 तांकां क्रिस्त ना. आतां जेजू कोण? क्रिस्त म्हळ्यार कोण? सोमी म्हळ्यार कोण? जेजू म्हणून ताका नांव दितलें वय. मत्तेय वचोवंजेला वचवर 1:21. मॅथ्यू चॅप्टर 1:21. एक आंकवार स्त्री एका चेरक्या भुरग्याक जल्म दितली आनी ताका जेजू म्हणून नांव दितलें. ऐका ती एक पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय. कित्याक तो आपले परचेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. पूण सोडयलां केदाळा केदाळा पयलें जेजू आसलो मागीर क्रिस्त जालो. क्रिस्त आसलो अभिषिक्त जाल्लो तेल आयिल्लो माखलोलो पवित्र आत्म्यान भरलोलो. कितें जालो? सोमी जालो. समजाता? पयलें जेजू जल्मातना तो जेजू बाळोक वय मू ताका मागीर कितें केलो? जॉर्दान न्हयत. मॅथ्यू चॅप्टर 3:16-17 कितें म्हणटा? मत्तेय वचोवंजेला वचवा 3:13 आनी 16-17. जेजू स्नान घेवन उदकांतलो वयर येतस आकाश उक्तो जालो आनी देवाचो पवित्र आत्मो एक पारव्या बरी येवन आपणाचेर रावलोलो ताणें देखलो आनी तेदवा आकाशांतावन एक ताळोय हे परी आयकलो. हो म्हजो पूत म्हाका चड मोगासो तो म्हाका मानवाला. मात्र न्ही आतां थंय अभिषेक जाल्ल्या उपरांत जेन्ना त्या पवित्र आत्म्याच्या त्या लावण्यान जेजू ताची कितें म्हणटात परगटणी जिणी सुरू करता. मत्तेय वचोवंजेला वचवा 16:16 कितें म्हणटा? ओ पेद्रू आसलो जेजू कितें म्हणटा?
Matthew chapter 16 verse 16. सिमांव पेद्रून जाप दिवन म्हळें तूं क्रिस्त, तूं क्रिस्त. जिव्या देवा सोपूत. पळय वळख जाली आतां. जेजू आसलो कितें जाला? क्रिस्त जाला. वय मू वय की न्ही. ताजे उपरांत तोच जेजू कुर्सार मरोन जिवन जाल्ल्या वेळार मरी मागदलेन पोंडासाची येवन कितें म्हणटा? म्हज्या जेजूक, म्हज्या क्रिस्ताक, म्हज्या सोम्याक कोणे वेला. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बसवंदार, रक्ता आमकां हर एक दिसा देवन ताजो आधार. सोमी म्हजो सोडवंदार, सदांच म्हजो बसवंदार, रक्ता आमकां हर एक दिसा. पळय हें सत अशें मानून घेतल्यार मात्र जेजून म्हाका सोडयला. आनी कशें जावन ताका तेल आयिल्लो मागलेलो देखून तो म्हजो सोमी जाला केदाळा कुर्सार मरोन रगत वारोन. कुर्सार मरोन रगत वारोन, कुर्सार मरोन सोडताने केले अपराधचो सोन पातकां भोगसून सोडका आमकां. रगत वारोन कुर्सार मरोन सोडवंताने केले अपराधचो सोन पातकां भोगसून सोड. जेजू क्रिस्त मी देवाचे ते शेळी, संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले. जेजू क्रिस्त मी शेळी, संसाराचे पाप काडून. देखो न्हू आतां हें सगळें कळीत जाल्ल्या उपरांत आतां मुखार वाचता पोरणे आनी नवे. आतां पोरणे आसलें, ही सतां हे मिस्तेरी एक गुट्ट ही जानवाय आमकां मेळच्या पयलें पोरणे सकड आसलें. पुर्वजांत देवान आयिल्लें आसलें. आमची भक्त भावार्थ पाती आनी विश्वास पोरणो आसलो की ना. आतां नव्या सांगाता दवरीचे की नव्या सांगाता दवरूंक आसा की. देखून सारकें समजून घेया. वायन जावं पुरो पोरणे आनी नव्यांत. आतां वायना विशयांत न्ही तुज्या जिविता विशयांत सारकें एका मुखार वास. नवे आनी पोरणे. नवे आनी कितें पोरणे उपरांत ही कोपारी तो तांकां ही ओपार. आतां ओपार असो तुमी वापार नाकात. नवे ही ओपार आमच्या जिविताक वापारीचे. पोरनो कसलो डब्बो, नवो म्हळ्यार नवें जिवीत. पोरणे म्हळ्यार आमचे पातकी पाटलें जिवीत. वय मू सांत आगोस्तीन कितें म्हळें? यू मे बी यू, आय एम नॉट ही. तूं तेंचो बाजारी वेश्ये पूण हांव तो आगोस्तीन तुज्या सांगाता न्हिदलो न्हय. आतां हांव कितें जाला? नवो जाला. हांव नवो. आतां नवो जाल्ल्या उपरांत कशें पोरण्यान जिवीत तूं जियेलाय, कोणा सांगाता मेळोन तूं जियेलाय, कितें पळय खावन पिवन जियेलाय, कशें पळय तूं न्हेसोन जियेलाय, खंयसर वचून कितें करून जियेलाय, तें सगळें आतां नव्या जिवितांत तुवें घेवन येवंक जायना. तें सकट घेवन म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हजो जेजू म्हणूंक जायना. ह्या औरता सांगात आसा म्हणूंक जायना. ह्या औरत म्हज्या सांगात आसा म्हणूंक जायना. देखून सी ओपार. आनी ती ओपार कितें? उपरांत ही कोपारी तो तांकां सांगी लागलो, कोणी मनीस पोरण्या वस्त्राक कोप्पो मारूंक म्हूण नवे लुगट पिंजून कुर्ची करिना. सगळ्यांकी कळीत आसा. पोरणे वस्त्र पिंजला म्हणून नवो लुगटाचो कुटको तुमी शिवयतात की. पोरण्या वस्त्राक पोरनोच कुटको दोन शिवयतात. कशें सांगलां पळया. नवो तें कितें दवरूंक जायना. तशें करीत बी जाल्यार नवे लुगट तो पिंजून पाड करता शिवाय. नवें घट्ट आसा. पोरणे कुंभ जाला. तो नवो कितें करता? पोरण्याक आनी की चड पिंता वडटा. आनी की चड पाड जाता. पोरण्याक नव्याचो कोपो सामा लागना. तशेंच कोणी मनीस नवो वायन पोरण्या चामड्या चिलांनी भरिना. भरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी पुट्टात. नव्या वायनात कितें आसा जाणा गे. पोरनो वायन बरो हें जाला मॅच्युअर जावन तो आनी कितें जाला फर्मेंटेशन रावला. वय मू पोरण्या वायनात कितें जाला तो पोरनो जाला. तंतू येना. पूण नवो वायन कितें आसा? तंतू जीव आसा. दंब आसा. तुका बरो दंब मानू. नव्या वायनात बरो दंब आसा. आनी कितें ताचो जीव आसा. फर्मेंटेशन म्हणटा आमी इंग्लिशान. वय मू कित्याक पळय इल्ली कमीर घाल्यार पळय तें पीठ फुगोंत आसता. वय मू बेगीन तुमी काण तुमचे पोळे करिना जाल्यार तुमी इडलो करिना जाल्यार कितें जाता? बस तागे वतून येता.
ओतून येता बसता सगळे आले पळय भायर घालता हांवें करूं ना जाल्यार समजून आसा न्ही तशेंच नवो वायन पोरण्या चिलांनी घालूंक जायना वायन कांय जायना न्ही चिलां पडटात चिलां पिंतात पळय ऐका बरीत बी जाल्यार नव्या वायनान चामडी फुटतात नव्या वायना वरवीं पोरणी चामडी फुटतात वायन पाजरून वता आनी तो वायन आसलो कितें चामडी फुटतना पाजरोवन वता आनी चामडी पाड जाता ती चामडी पाड जातात देखून नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी बरी जाय देखून भाव भयणीनो नवो वायन नव्या चामड्या चिलांनी बरी जशें तुजें नवें जिवीत जेजू सवें तुवें जोडलां तर त्या पोरण्या तुज्या जिविता सांगाता तुवें दवरूंक जायना देखून हांवें सुरवेर तुमकां तें दाखले दिलें पोरण्यांनी नवें आतां नवें घर बांदल्या उपरांत पोरण्या घरांतलें पुराय नव्या घरांत दवरतात तुमी सांगा पोरण्या घरांतले पुराय गुजिरीक दितात वय मू वय की न्ही नळे धरले पाक्कास धरले जनेलां धरले बागलां धरलीं पुराय कोणा दितात गुजिरीक दितात नव्या घरांत पुराय खाली बांदप मात्र नवें न्ही सगळें नवेंच दवरतात तुज्या आत्मीक जिवितांत ती तशेंच जायचें देखून तो कोरिंथकारां पयल्या दुसऱ्या पत्रांत 5:17 सांगता कोणी एकलो जेजू थंय ह्या ओऱ्याता थंय आयला तर देवाच्या उतरा मुखांत नितळ जावन पवित्र जावन भाग्यवंत जावन नवो जावन आयला तर तो पोरनो न्ही आतां तो नवो ऐका तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्ता थंय जियेता तर तो एक नवी रचना पोरणे थंय गेले आनी सगळें नवें जालां कोणा थंय जियेता जाल्यार कोणा थंय कोण एकलो क्रिस्ताच्या एकवटांत आसून जियेता तर क्रिस्ताच्या मोगांत आसून जियेता तर क्रिस्ताच्या उजवाडांत जियेता जाल्यार क्रिस्ताच्या कुरपेंत जियेता जाल्यार क्रिस्ताची ती सगळी जाणवाय आपणावन क्रिस्ता सारकें जिवीत जोडून जियेता जाल्यार ती एक नवी रसन पोरणे ते गेले आनी सगळें नवें जालां देखून आमी म्हणटा हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला जेजू हांव नवो जाला उगडापणाच्या बुकांत अवस्वर 21 वळी 1 ते 3 ऐका उगडापणाचो बूक अवस्वर 21 21 वर्स 1 to 3 तेदवा हांव एक नवो आकाश सगळो नवो परिसर नवें जिवीत आनी एक नवी पृथ्वी नवी पृथ्वी जेजू थंय नवें जिवीत जोडल्या सगळें नवेंच जाता तुजें चिंताप नवें तुजें उलोवणें नवें तुजें कितें साल सोमकन नवी सगळें नवेंच जाता पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस पयलेंचें सगळें नापयस जायचें भाव भयणीनो पयलेंचें कितें आसा आतां तुमकां एक ल्हानशें साक्ष दिवचें जाल्यार तेच 1995 जी रेतीर हांवें केली म्हाका सत कळीत जालें त्या दिसांत हांवें निर्णय घेतलो सप्टेंबरच्या 21 तारखेर पोरणे कितें आसा म्हजे पुरा डान्साची ती मिस्तायकी धरले म्हाका मेळ्ळे मेमेंटोस धरले सर्टिफिकेट धरले पुरा म्हजे कडेन आसले परत ते अन्य देवाच्यो मुर्त्यो धरल्यो डान्स करतना मुखार दोन नाचता सगळें पोटली बांदून बरो उजो करून पुरा उज्यांत घालून लासून उलपून घाले आनी सांगलें स्वामी आसतना हांव तुजो तूं म्हजो सगळें उलपून घाले ताज्या उपरांत ताज्या विशयांत ताज्या पळोवंक वचना ताज्या विशयांत उलोवंक वचना म्हळ्यार नाका तें सगळें नवें जालें पोरणे आसलें कितें वाचलें तेदवा हांव एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाली सांग आगोस्तीन म्हणल्यार बरें पयलेंचें सगळें गेलें नापयस जालें दर्योय नाच जाल्लो आनी कितें तुजें संबंद आसलो तो पयलेचो संबंद तोय ना जालो आनी हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखलें होरेताक मेळोंक वेचे होकले आतां एका होरेताक मेळोंक वेच्या होकले बरी तें तयार जाल्लें नेटो नायते जाल्लें होरेताक मेळोंक वेच्या होकले बरी तुवें तयार जायचें ते सर्गा वयले देवात हांव देवून येता आनी हो होरेत खंय हांव देवून आयला सर्गात हांव देवून आयला देवात हांव देवून येतले आनी शियासणा कुशीत हांव येतलो एक ओड ताळो आतां ताका तुवें स्विकार करतना ताणें तुका स्विकार करतना कितें जाता ओ ताळो आतां सारको ऐका हे परी म्हणालो आतां पणी मनशा मध्ये देवाचें बिडार जालें त्या दाळा तुजें थंय जाता देवाचें बिडार तुजें थंय जाता बिडार बापाचें तुजें थंय जाता बिडार पुताचें तुजें थंय जाता बिडार पवित्र आत्म्याचें आत्मीक हजरपण बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुजें थंय मनांत काळजांत आनी कुडींत
तुजी कूड जाता पवित्र आत्म्याचें तेंपल, तुजें कुळीस तुजें काळीस जाता त्या मोगाचें भंडार, तुजें मोहन जाता बापाचें सगळें सत जानवाय आपणायल्लें तें कितें म्हणटात खजान. देखून दैवीक शब्द देवा म्हज्या बापा मोनांत म्हज्या येवन दैवीक मोगा जेजो म्हज्या सोम काळजान म्हज्या येवन दैवीक आत्म्याये पवित्र कुडीन म्हज्या येवन. बापा पुता पवित्र आत्म्याचें हें आजारपण ह्या रितीन जेच्या एकवटांत आमी आयिल्ल्या वरवीं जेजू सोय आमचो संबंद आमी स्थिर केल्ल्या वरवीं घट केल्ल्या वरवीं सदांच बापाच्या आनी पुताच्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटांत आसून रावूंक जियोंक तसो देव तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण तरान स्वता वरवीं सुटका दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमचो बाबा